like, subscribe and get notified. The newly developed bypass road from Vattadeo to Valshi is facing a growing issue of stray cattle, with herds frequently occupying the main carriageway and causing serious safety concerns. On Thursday morning, a cow was severely injured in a collision with a four-wheeler and was later shifted for treatment. This is not an isolated incident. Several such accidents have occurred over recent weeks. Despite repeated concerns from commuters and locals, authorities have yet to take concrete action to address the issue. आज सकाळी तुम्ही एक पहिला आसतलो एक पाडो हांगा पडलोलो एक्सिडेंट जावन हे सकाळी जाल्लो हांगा तुम्ही पळोवंक शकता की खूबशे वाटेदेवार बायपास आनी तशेंच ब्रिजा पोवना आमचे खूबशे म्हशी वाडला आनी खूबशे गायो अशे बसता आनी आमी कितकेदा व्हिडिओ काडटा आनी आमी गौशाळाक बीन आमी ऑलरेडी पंचायतसून बीन लेटर दिल्ले आहा तांकां की हांगा खूब वाडला म्हणून म्हशी गायो बीन पूण तेजेर आजून एक्शन आमकां काय दिसूंक ना पूण गेले एक 10 दिसां पयलीं बीन असोच हांगा पाडो पडलोलो मारून गाडयेन मारून गेल्ले तर इतके आतां तुमकां कशें आहा मोठे गाडये जे आसा ते मारले तांकां काय प्रॉब्लेम ना ते मारून वयतले पूण अशे बारीक बायक्स आसता कार्स आसता तेंचे सामके जिवाचे धडक बसल्यार ते मरूं शकता तेंचो कितें तरी प्राण वचूंक शकता तर हांव हे गोशाळाक आसूं या आमचे सरकाराक आसूं सांगूंक सोदता की हेजेर तुमी कितें तरी खूब विचार करचे हे म्हशी चड वाडला जनावर चड वाडला लोकांक एक प्रॉब्लेम जाता हेच्यान तुम्ही पळोवंक शकता खूब लुकसाण जाता लोकांचे गाडयो लुकसाण जाता जीव मेन म्हणजे गाडी लुकसाण जाल्यार चलता पूण जीव मेन इम्पॉर्टंट आसता लोकांक तेजे कित्याक आमी कामाक वयता तेंचे फाटल्यान तेंचे चेडे आसता तेजी फॅमिली आसता हितून कितें जाल्यार तांकां कोण पळयतलो हे लोक गायो आपले पोसता पूण रातचे टायमाक भायर सोडून दिता हांगा खूबशे तुमकां बसलेले आसता लास्ट टायम आमी एक व्हिडिओ काडलेले की हांगा सबन वाटे बसलेले आसले ही खंयच्यान गायो येता हे जे कोण ऑनर आहा तांकां सामचे तेंचेर एक्शन घेवचें म्हणटा हांव सरकाराक आनी नाल्यार कोणाक तरी तेंची गायक व्हरून हांगा फायन मारचे गोशाळाकूय हांव रिक्वेस्ट करता की हांगा तुमी हे वाटेकार हे जे रोड आहा हेजेर लक्ष दिवचें आनी हांगा जाता इतके मोशी बसता पळय तांकां तुमी घेवन वयचे आनी बरी ते ऑनराक फायन मारचे म्हणून